अध्यक्ष आज तुम्ही वोट केले तुमच्या बुथार येवन हांगासर सो कशे तरेन पळयता तुमी आनी कितें दिसता तुमकां? हांव म्हजें मतदान हे थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सी बूथ नंबर 20 ह्या बुथाचेर हांवें आतांच वोटींग केलें आनी एक बऱ्या तरेचो रिस्पॉन्स सगळे कडेन आसा आनी हांगा सुद्दां म्हणजे उत्तर गोवा आनी दक्षिण गोवा हांव सकाळ पासून पळयतालो सकाळ पासून 7 पासून लोक येत आसात वोटींग करतात आनी वयतात आनी त्यामुळे एकूण बरो रिस्पॉन्स गोंयभर दोन्ही उत्तर गोवा आनी दक्षिण गोंया भितर आसा आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की भारतीय जनता पार्टीचे सगळे मतदार मोठ्या संख्येन भायर सरतले आनी भारतीय जनता पार्टीक भरपूर मतदान जे आसा ते भरपूर दोन्ही मतदारसंघां भितर बऱ्या तरेचें लीड घेवन दोन्ही उमेदवार आमचे जिखले. नवीन जे वोटर्स आसा तांकां कितें मेसेज दिवपाक हांव सोदतां की सगळ्यांनी मतदान हो स्वताचो अधिकार आसा आनी त्यामुळे सगळ्यांनी ते मतदान करचें आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की मोठ्या प्रमाणात नवीन यूथ जे आसात ते भारतीय जनता पार्टीच्या उमेदवारांक मतदान जे मतदान करूंक अजून येवंक ना तांकां कितें हांव मेसेज? तो अपील करता की कारण कशें आतां सकाळ फुडें बऱ्याच जाणांक घरचीं कामां आसता आनी त्यामुळे सगळ्यांनी मोठ्या संख्येन मतदान केंद्राचेर येवन आपलें मतदान करून घेतलें. So मातशें इंक फिंगर दाखय. यो रे हांगा पळया.